हय जालें स्टार्ट. तुमकां सगळ्यांक आज त्या प्रेस ब्रिफिंगाक येवकार. म्हज्या बरोबर आसा आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर, तशेंच बाय राखी नायक प्रभुदेसाय जी आमची न्यूली अपॉइंटेड स्पोक्स वुमन, आनी बाब उमाकांत कुड्डेकर जे आमचे थिवी ब्लॉक काँग्रेस अध्यक्ष. आज काही मुद्दे तुमचे मुखार आमचो अध्यक्ष दवरतलो तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक कळपा खातीर. ताचे पयलीं एक धाकटोसो स्टेटमेंट हांव करतां रिगार्डिंग द ऑनगोईंग एजिटेशन ऑफ द पीपल ऑफ गोवा ongoing agitation of the people of Goa regarding the illegal construction coming up at the Old Goa heritage site. तुमकां याद आसतलो की 13 जुलयाक हाचे बद्दल पयली प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेले की एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन थंय चलता वर्ल्ड हेरिटेज सायट ओल्ड गोवा सेंट कॅजिटन चर्चीचे बाजूचे खाली, आनी थंय सगळी फ्रॉडुलंटली ऑब्टेन्ड परमिशन्स घेवन हे कन्स्ट्रक्शन नेटान चालू आशिल्लें. ताचे मागीर आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष तशेंच दुसरे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन्स आमी धाकटोसो थंय प्रोटेस्ट केल्लो. ताचे मागीर सगळे लोक गोंयभर हेजेर डिस्टर्ब आशिल्ले आनी गोंय लोकांची हेजे बद्दल चळवळ चालूच आशिल्ली. आतां पयर आयतारा दीस व्हडली मिटींग जाली थंय आनी लोकांनी एक गव्हर्मेंटाक अल्टिमेटम दिला की ताबडतोब ही परमिशनां रद्द करची, नाल्यार एक व्हडलें एजिटेशन व्हडली चळवळ गोंयाभर जातली. ताचे मागीर थंय एक रिले फास्ट चल्ला. ओल्ड बाजिलिका आनी सेंट कॅथेड्रलाचे गेट पळय आसा थंय लोक बसतात आनी प्रोटेस्ट निशेध हेजे करतात. आतां आज पेपरार आयला ते प्रमाणे एक एम्बिग्युअस स्टेटमेंट फ्रॉम द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर. एक तो म्हणटा की हे परमिशन रिवोक जाते आणि दुसरे की आपण हेजेर स्टडी करून अभ्यास करून हाजेर योग्य तो निर्णय घेतलो. हाचेर आनी स्टडी करपाचो इतलो तेंप जालो हेका. स्टडी करपाचो आतां टायम गेलो. आतां इदर यू immediately revoke these permissions and set the issue at rest, or be prepared to face the agitation from the people of Goa, which Congress party has always backed, and we will not only back, we have even said should the Congress, as soon as the Congress government comes to power, we will cancel this permission. Now we are wondering whether this is only meant to play with the sentiments of the people, this type of ambiguous statements of trying to revoke, will be revoked. And the blame game between the BJP government and their erstwhile coalition governmentacho partner Goa Forward, एकामेकाक आता blame game चल्ल्या थंय. Whether this is only playing out before the public. Public is not interested in this. We are interested that you revoke the permissions immediately, and the structure which has come up there has to be immediately demolished, and that heritage site restored to its original glory. This is the demand of the Congress party on behalf of the people of Goa, who are already frustrated and totally fed up with the type of games that are being played on this
sensitive issue. I now request Girish. Thank you. Tuleba. गोयचे लोकांचे मागणेनुसार गोंयांत काँग्रेस पक्षान लीड घेवची आनी कॅन्डिडेट जे काँग्रेसचे आसतले ते बेगीन डिक्लेअर करपाची प्रक्रिया सुरू करची ही मागणी सातत्यान गेले वर्सभर आमकां लोकां कडल्यान आयकुपाक मेळटा आनीक लोकांचो मागणेचो आधार करीत आमची प्रोसेस आयच्यान गोंयभर सुरू जाता. गोंयचे आमचे सगळे ब्लॉक कमिटीज जे सगळे तेंचे बाकीचे फ्रंटर्स प्रत्येक ब्लॉकान आयच्यान ही प्रोसेस सुरू जाल्ली आसा. आयज आनी फाल्यां साउथ गोवा डिस्ट्रिक्टान जातली आनी तेजे नंतर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान जातली. सो काँग्रेस पार्टी बिलीव्स इन अ डेमोक्रेटिक setup and a democratic process whereby one person does not take a decision about who should be our candidates. And that is why we are involving each and every congressman at a grassroots level to participate in this process. And when we talk about this process, many political parties, only 1%, 2%, or 3% only take the decision. We are involving more than 5,000 people, more than 5,000 congressmen from entire Goa to be part of this process to decide the candidates for the upcoming assembly elections. सो आमचे ह्या असेंब्ली इलेक्शनाचे जवळजवळ 5,000 मायज आमचे काँग्रेसमॅन ह्या प्रोसेसाक इन्वॉल्व जातात, पार्टिसिपेट जातात आणि हे डिसिजन जे आसा ते वेगळे वेगळे पातळी वयल्यान दिल्ली पावता म्हणल्यार जवळजवळ 5,000 वयर आमचे काँग्रेसमॅन हितून पार्टिसिपेट जातले. नंबर 2 आमी एक हालींच डिमांड केल्लो की प्रायम मिनिस्टर 19 डिसेंबराक गोंयांत येता. अर्दो ऑफिशियल स्टेटमेंट कोणाकडल्यान आयकुपाक येवं नाशिल्लो पूण आमच्या इन्फॉर्मेशनांतल्यान तें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळयलें आनीक गोवा मेडिकल कॉलेजीचे जो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकांतल्यान जे पेशंटांक शिफ्ट करपाची प्रक्रिया सुरू करताले आमच्या डिमांडा नंतर गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या डिनान ही प्रोसेस थंयच थांबयल्ली आसा. आनीक आमी गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी जे पेशंट थंय आसात तेंच्या वतीन आमी डिनाचे एप्रिशिएट करता कारण सरकाराचो दबाव आसून सुद्दां की सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक हो प्रायम मिनिस्टराच्या हातीन उद्घाटन करचें म्हणून पेशंटांक इनकन्विनियन्स करून शिफ्ट करप हो म्हाका दिसता अधर्म हें सारकें न्ही. आनी त्या खातीर जें कितें थांबयलां तें तशेंच करचें. प्रायम मिनिस्टराक खंयी बसोन रिमोटली तें इनॉग्रेट करचें हो जो आमचो मागणी आसा तेजी आमी मागणी परतूय आमी रिपीट करतात आनी सरकाराक सांगतात की पेशंटांक इनकन्विनियन्स करची. आमचो काल पयर आमकां वाचपाक मेळ्ळें, आयकुपाक मेळ्ळें की भारतीय जनता पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंयचे भेटेर आशिल्लो आनी गोंयचे भेटेर आसतना त्या भितर तेंगेले इंटरनली कितें उलयतात आनी कशें कितें करतात ताचेर स्टेटमेंट करपाचो अधिकार हो आमकां ना. म्हणून जेन्ना तो गोंयच्या लोकांचे बद्दल जेन्ना उल्लेख करता तो सांगता की एक नवी कोड ऑफ कंडक्ट करचो बीजेपीन आनी तातूंतल्यान ताणें एक सिस्टम करची की गोंयच्या सगळ्या लोकांक धर्माच्या मार्गार हाड आनी तांकां थोड्यांक अधर्मा पासून पयस दवरप. म्हणजे हांगा तो भाश्य करतालो ती धर्म आनी अधर्म जे स्टेटमेंटाचो पयलो म्हणजे आमी खंडन करतात की गोंयचे लोक हे केन्नाच
अधर्माच्या मार्गार नाशिल्ले नात आनी हाचे मुखारय आसपाना. गोंयचे लोक सुखान जगल्यात, शांतेन जगल्यात आनी सदांच धर्माच्या मार्गान गेल्ले आसात. They have always gone on the righteous path. We don't need BJP to tell people of Goa that BJP will guide them to take them on the righteous path. We strongly condemn this statement of BJP's national president. National president आणि BJP दिसता की गोंयचे लोक अधर्म मार्गाचेर वयतात जाल्यार ही तेंची व्हडली घडचूक आसा. आणि बीजेपीच्या लोकल लिडरान आपली कापास्ताद दाखोवपाची आशिल्ली आपल्या राष्ट्रीय अध्यक्षाक सांगपाक की गोंयच्या लोकांनी सदांच धर्माच्या मार्गान गेल्ले आसा. गोंयांत जर कोण अधर्माच्या मार्गान गेला जाल्यार तो बीजेपी पक्ष गेल्लो आसा. बीजेपी पक्षान सांगलें की ते वेगळी पार्टी, पार्टी ऑफ प्रिन्सिपल्स, पार्टी ऑफ व्हॅल्यूज, हे एक लोकांक फट दाखयली आणि त्याच्या नंतर अधर्म मार्ग स्वीकारलो. आणि हो अधर्माचो मार्ग फर्स्ट म्हणजे सत्तेर येवपाक कशें करून काँग्रेस पक्षाक वडयलो. तेन्ना काँग्रेस पक्षाचो फोडून व्हरून ताका मुख्यमंत्री केलो आणि ताका मुख्यमंत्री वडोवन मनोहर पर्रीकर कसो करून अधर्माचो मार्ग स्वीकारून मुख्यमंत्री जालो आणि बीजेपीक पयले फावटी सत्तेर हाडली. तो अधर्माचो मार्ग आशिल्लो. त्याच्यानंतर त्यांनी जी जी सत्ता केली ती प्रत्येक गोष्ट त्यांनी अधर्मान केल्ली आसा. ताणे धर्माचो मार्ग केन्नाच फॉलो केल्लो ना. आणि त्याच्यानंतर बाकीचे सगळे कुशीक दवरता हांव. त्याच्यानंतर फिलिप नेरी जो आयज तांचो मिनिस्टर आसा तेजी सिग्नेचर फॉर्ज करून ताका डिस्क्वॉलिफाय करून कसो अधर्मा मार्गान सत्ता राखून दवरपाचो प्रयत्न केलो तो लोकांनी पळयल्लो आसा. कशी करून यू टर्न केले, कशें करून फटयले, लोकांक फटयल्ले आसा. देवांक फटयतात ते केन्नाच धर्मा मार्गान वचपाक शकना. माध्यम जो प्रश्न आसलो थंय भाजपाच्या लिडरांनी अधर्माचो मार्ग स्वीकारलो की त्यांनी देवांक वचून आश्वासन दिलें, देवळांनी वचून घरांनी घातली की हो दिगंबर कामतीचो सरकाराक वडयात, दुस सरकार आसा आणि बीजेपीचो सरकार हाडात. आणि त्याच्या नंतर ते जी राज्य आमगेली माध्यमाचो प्रश्न आसा तो मराठी आणि कोंकणीचेच माध्यम आसतले आणि इंग्लिशीचे माध्यम कॅन्सल जातले. तांकां जो अधर्मान तेणी केल्ली ते अजुनूय तांकां ती देवळाच्यो वाट्यो मेळना. तो अधर्म म्हणजे जो लोकांक फटयता ते सोड, जे देवांक सुद्धा फटयतात तो अधर्म. हे हांव राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाक सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पक्षान जेन्ना जेन्ना सत्तेन येयल्यात आनी जेन्ना जेन्ना सत्ते भायरूय आशिल्ले तेन्ना सदांच अधर्माचो मार्ग स्वीकारला. धर्माचो मार्ग केन्नाच तांणी स्वीकारलो ना. ते जावं 36,000 जावं 35,000 कोटीचे मायनिंग स्कॅम, त्याच्या नंतर ते मायनिंग स्कॅमाचेर ते उलोवपाक दितात. आम्ही सांगतात धर्माच्या मार्गान आम्ही मागणी केली की 35,000 कोटीची रिकव्हरी करा, लोकांक तुम्ही फटयल्ले आसा. सो बीजेपीन प्रत्येक मार्ग जो स्वीकारला तो केन्नाच धर्मान स्वीकारलो ना, अधर्मान तो सत्ता काबीज केल्ली आसा. आता धर्माचो मार्ग कितें सांगता? धर्माचो मार्ग सांगता की तुम्ही लोकांचो आदेशाचे पालन करा, लोक कितें सांगतात ते मान्य करात. तो धर्माचो मार्ग आसता. आणि अधर्माचो मार्ग कितें आसा? अधर्माचो मार्ग आसा तूं लोकांचे विरोध वचा. 2017 जेन्ना गोंयच्या लोकांनी काँग्रेस सरकाराक सत्त करपाची पावती दिली, काँग्रेस सरकार करपाचो आदेश दिलो मतदानांतल्यान, तेन्ना अधर्माचो मार्ग कोणी स्वीकारलो? तेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे केंद्रीय नेतृत्व नरेंद्र मोदी, अमित शाह, नितीन गडकरी, त्याच्यानंतर मनोहर पर्रीकर या सगळ्या लोकांनी अधर्माचो मार्ग स्वीकारून जी काँग्रेसीन केल्ली सत्ता ती पैसे आणि अफाट बळाचो वापर करून
सत्ता आपल्या वडच्यान घेतली. हो अधर्माचो मार्ग. धर्माचो मार्ग जर आशिल्लो जाल्यार तुमकां विरोधी पक्षान बसपाचो आदेश दिल्लो लोकांनी. तो जनादेश मान्य करून तुम्ही विरोधी पक्षान बसपाचे काम करपाक जाय आशिल्लें आनी काँग्रेसीक सत्ता करपाचे काम दिवपाचे आसली. तो धर्माचो मार्ग आशिल्लो. तुम्ही अधर्माच्या मार्गान आयज सरकार केल्लो आसा. सत्ता तुम्ही चलयतात आनी तुम्ही आयज गोंया येवन धर्माच्यो गजाली करतात. गोंयच्या लोकांक तुम्ही धर्माच्या मार्गार व्हरपाचें हें करतात. गोंयचो लोक केन्नाच अधर्माच्या मार्गान गेल्ले ना. गोंयांत जर अधर्माचो मार्ग कोणे हाडून तो जर वापरला जाल्यार तो भारतीय जनता पक्ष आनी त्यांच्या लिडरांनी. आनी जो धर्माचो मार्ग तुमकां सांगतालो जेच्या नांवाकूच सत्य आसा. गोंय राज्याचो आदलो राज्यपाल सत्यपाल मालीक हेणे जे कितें स्टेटमेंट केलें ते धर्माच्या मार्गाचेर आधारीत केल्लें. आनी जेन्ना तेणी तुमकां मागणी केली तेणी तुमकां सांगलें दिल्ली वचोन तुमच्या नेतृत्वाक की गोंयांत करप्शनाचो सरकार चल्ला. कोविडाचेर सुद्दां करप्शन करतात. तुम्ही सत्याच्या मार्गान जर चलताले जाल्यार सत्यपाल मलिकाचे आयकोन हांगा कितें चेंजीस करता आशिल्ले. पूण जेणे सत्यपाल मलिकान जेणे सत्य सांगलें धर्माच्या मार्गार वचून सांगलें तुम्ही अधर्म केलो आनी तेजीच ट्रान्सफर केली. जो सत्य सांगतालो तेजीच ट्रान्सफर केली गोंयच्यान. आनी जो अधर्माच्या मार्गान जो मुख्यमंत्री अफाट पयसो करतालो तेजी तुम्ही पुजा केली गोंयांत. सो तुम्ही अधर्माची पुजा करता गोंयांत. धर्म तुम्ही पांया पोंदाक लाटलेलो आसा. धर्माचेर बात उलोवपाची तुमकां कसलोच अधिकार ना. ज्या बाबूश मनसुरादाक तुम्ही रेपिस्ट म्हणून जागे जाहीर केले. तुमच्या बायलांनी सांगलें तेचे फुडें रावपाक सुद्दां वायट दिसतले. त्या रेपिस्टाक तुम्ही तिकेट दितात आनी तेका तुम्ही तेकोन बसून तुम्ही सत्ता चलयतात. हो धर्माचो मार्ग जावपाक शकना. जर तो पयलीं रेपिस्ट आशिल्लो तेजे नंतरूय तेचे रेपिस्टाचे क्लियर करून आशिल्ले तो धर्माचो मार्ग जाता आशिल्लो. तुम्ही अधर्माचो मार्ग स्विकारलो. बाबू कवळेकाराक तुम्ही मडकयकार म्हणलो. डिस्प्रोपोर्शन एसेटाचेर तुम्ही केस घातली तेजेर रेड मारले आनी तेजे नंतर त्या बाबू कवळेकाराक असत्याच्या मार्गान अधर्माचे मार्ग स्विकारून तुम्ही ताका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर गोंयचो केल्लो आसा. कितें जाले त्यो केसीस? खंय पावले त्यो केसीस? माविन गुदीन हांकां तुम्ही फादर ऑफ करप्शन म्हणून डिग्री दिली. तो फादर ऑफ करप्शन तुमच्या मंत्रिमंडळात मंत्री बसलेलो आसा आता. खंय गेले त्यो करप्शनाची केसीस? खंय गेले ते अटेम्प्ट टू करप्शन? सो तुम्ही अधर्माचो मार्ग स्विकारलो आणि लोकांक सांगले तुम्ही ते करप्ट म्हणून. त्याच्या नंतर तुम्ही त्यांना मंत्रिमंडळात घेतले. अंड्रोल मडकयकाराच्या बाबतीत तुम्ही तेच केले. विश्वजीत राणेच्या बाबतीतही तुम्ही तेच केले. गोयच्या लोक आयुक्तान 21 ऑर्डरी दिले तुमचे विरुद्ध. तुमची करप्शन लोकांमुखार हाडली. तुम्ही धर्माच्या मार्गान वचोन ते 21 केसीस स्वीकारपाक जाय आशिल्ल्यो आनी तेजेर एक्ट करपाक जाय आशिल्लें. तुम्ही अधर्माच्या मार्गार वचोन त्यो 21 केसी तश्योच पेंडिंग दवरल्यो. तो अधर्माचो मार्ग तुम्ही स्वीकारलो. गोयच्या लोकांनी केन्नाच अधर्माचो मार्ग स्वीकारना. जेन्ना एक लोक आयुक्त सांगता कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी सांगता की हांगा करप्शन जाल्लें आसा हेचेर थोडे गजालीचेर केस रजिस्टर करात, इन्व्हेस्टिगेशन करात, सीबीआय केस लायात. त्या 21 लोक आयुक्ताचे करप्शन केसी तुम्ही कांयच केलें ना. आनी तुम्ही त्या लोक आयुक्ताचेर अधर्म केलो. ताका तुम्ही सतयलो. त्याच्या ऑफिसाची सगळ्यो फॅसिलिटी काडल्यो कारण तो धर्माच्या मार्गार वयतालो. तुम्ही अधर्माच्या मार्गार वचोन तेज्यो केसीस सुद्दां कांयच आयकली ना. गोंयच्या तरणाट्यांक जॉब्स जाय. तुम्ही प्रॉमिस केले जॉब्स दिले आनी तुम्ही कितें दिलें? तुम्ही त्यांना करप्शनान जॉब्स विकपाक घेवपाक लायले. पोस्ट विकतात तुम्ही ओपनली. आनी हे फक्त काँग्रेस पक्ष सांगना. हे हायकोर्टाचे जर ऑर्डर वाचली तुम्ही इलेक्शन डिपार्टमेंटाच्या डेटा ऑपरेटर रिक्रुटमेंटान जेन्ना ते तुम्ही रिक्रूट केली ती प्रोसेस स्क्रॅप करून परत प्रोसेस करून घेवपाक लायली कारण तुम्ही अधर्माचो मार्ग स्वीकारलेलो. तुम्ही पैसे घेऊन रिक्रुटमेंट केल्ले म्हणून हायकोर्टाक ते डायरेक्ट करून त्यांना कॅन्सल करचे पडले. आयज
प्रत्येक जॉब तुम्ही विकतात. तुमचे लागीचे जे आसात तांकां 100 पैकी 100 मार्क पडटात. आणि हुशार भुरगे इंटेलिजंट भुरगे आसात तांकां न्याय मेळना. त्यांचे आन्सर पेपर्स हे चेंज जातात. आन्सर पेपर मागीर बरयले वयतात आणि तुमकां जाय तशे तुम्ही मार्क्स तांकां वयतात. ताका अधर्म म्हणटात. हो अधर्माचो मार्ग तुम्ही स्वीकारला. तुम्ही गोंयच्या खंयच्याच तरणाट्याक तुम्ही न्याय दिल्लो ना. खंयच्याच तरणाट्या खातीर तुम्ही धर्माचो मार्ग स्वीकारलो ना. ते आमी तुमकां याद करून दितात. आमचे एन्व्हायरमेंट निसर्ग धर्म कितें सांगता? धर्म सांगता की सैम सांबाळात. धर्म सांगता की जी झाडां पानां आसात तेजे रक्षण करात. आणि तुमचो अधर्म कितें सांगता? ते झाडां पानां नाश करात. ट्रिलिनियर प्रोजेक्ट हाडटात. गोंयच्या लोकांचेर तुम्ही मारतात. एन्व्हायरमेंट डिस्ट्रॉय करपाचे सगळे प्रोजेक्ट तुम्ही गोंयांत हाडटात. तो धर्माचो मार्ग तुम्ही स्वीकारलेलो आसा. तेन्ना तुम्ही धर्म आनी अधर्माचो जी भाषा आसा ती गोंयकारांक तुम्ही सांगून गोंयकारांचो अपमान करनाका. ड्रग्स व्यवसाय हो भारतीय जनता पक्षान आपलो फॅमिलीचो व्यवसाय केल्लो आसा. फॅमिलीचो बिझनेस केल्लो आसा. ड्रग्सान तुमचो ऑफिस बेरर सापडटा. 100 किलो कॅटामाइन ड्रग्स त्याच्या युनिटांक सापडटात. त्याच्या नंतर अजूनही गोंयकारांक कांयच कळना ते 100 किलो कॅटामाइन ड्रग्स जो भारतीय जनता पक्षाच्या ऑफिस बेरराच्या युनिटांक सापडलो तेजेर कितें जालें. सो तुम्ही अधर्माचो मार्ग स्वीकारलो आणि ते सगळे पॅचअप केले. आयज ड्रग्स तुम्ही अधर्माच्या मार्गार वचून पयशे करपाक जाय म्हणून प्रत्येकाच्या गांवांत आनी घरांत पावयल्लो आसा. आयज प्रत्येक भुरग्याक तुम्ही ह्या नशेक हाडलेलो आसा फक्त तुमकां पयशे करपाक जाय म्हणून. सो धर्म सांगना की ड्रग्स लोकांक विकाक आनी पयशे करात म्हणून. तुम्ही अधर्माच्या मार्गार वचून ड्रग्सान गोंय काबार करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. रेप्स मर्डर हे तर प्रत्येक दिसा आयकुपाक मेळटा. कॉमन जाल्ले आसा. सो तुम्ही रेपिस्ट आनी जांकां मर्डर करता तांकां प्रोटेक्शन दिल्लें आसा धर्माच्या मार्गान वचून. धर्माच्या मार्गान सांगता कितें ते बायलांक प्रोटेक्शन दियात. कोणाचो मर्डर जावपाक जायना. जेणी कोणें मर्डर केल्लो आसा तांकां ख्यास्त दियात. तुमचे पुलीस प्रोटेक्शन कोणाक मेळटा? रेपिस्टांक मेळटा. कारण रेपिस्ट तुमचे बरोबर तुमच्या सरकारान आसा. तुम्ही अधर्माच्या मार्गान वचून तांकां प्रोटेक्शन दितात. ज्या चलयेचो रेप जावन मर्डर जाता जावं तिची हत्या जाता तांकां कांयच न्याय मेळना. हालींच आनी एक केस म्हापसा. त्या चलयेचो बापूय आपल्या चलयेचे इन्व्हेस्टिगेशन करात म्हणून पुलिसांकडे वचून परत परत मागणी करता. धर्म चलत्या राज्यांत अशें जावपाक शकना. फक्त अधर्माच्या त्या राज्यांत हें जावपाक शकता. सो त्या खातीर आमी हांकां सांगतात की आयज तुम्ही म्हारगाय जी लादलेली आसा लोकांचेर. धर्माच्या रस्त्यान जो सरकार चलता ते म्हारगाय नासता. तुम्ही 30 रुपयांचे जे पेट्रोल डिझेल आसा ते तुम्ही 100 रुपयान विकता. 70 रुपया टॅक्स म्हणजे आयज टॅक्साच्या रुपान तुम्ही देशाच्या आणि गोंयच्या लोकांक तुम्ही पिटतात, तुम्ही नाटतात, तुम्ही फटयतात. तो अधर्माचो मार्ग. तुम्ही आयज जेन्ना लोक सगळे त्रासान पडलेले आसात, पयशांक फाटीशेर जाल्ले आसा कोविड आनी धंद्याक मंदी येवन, तेन्ना तुम्ही लोकांच्या बोल्सांत पयशे घालून तांकां मदत करपाक जाय आशिल्ली. तेन्ना तो धर्माचो मार्ग जाता आशिल्लो. आयज तुम्ही लुटतात, तुम्ही मजा करतात. लोक त्रासान पडल्यात. तुम्ही सामके 5 स्टार लायफ जगतात. लोकांकडे आयज जेवपाक लोक फाटीशेर जाल्ले आसात. तो अधर्माचो मार्ग स्वीकारला म्हणून. सो तुमची सत्ता जी तुम्ही काबीज केल्या अधर्मान आणि त्या अधर्मान तुम्ही लोकांच्या गोंयच्या लोकांचे अत्याचार करीत आसात. आम्ही इमिजिएटली मागणी करतात बीजेपीच्या राष्ट्रीय लीडर JP नड्डा की गोंयच्या लोकांची तुम्ही इमिजिएटली माफी मागची. कारण गोंयांत अधर्म म्हणटा तो कितें ते गोंयकारांक तुम्ही दाखयल्ले आसा. अधर्म म्हणटा तो तुम्ही गोंयांत हाडलेलो आसा. अधर्माचे मार्ग हो तुम्ही स्वीकारलेलो आसा. गोंयच्या लोकांक केन्नाच अधर्माचो मार्ग केन्नाच स्वीकारलेलो ना. हेजे मुखारी केन्नाच स्वीकारचे ना. सो त्या हेजेर आमी तुमचे स्टेटमेंटाचे खंडन करतात आणि मागणी करतात की गोंयच्या लोकांची मागणी करची. आणि जर तुमकां जर धर्मान मार्ग करपाक जाय, JP नड्डा तुमच्या कार्यकर्त्यांक तुमच्या लिडरांक सांगात की धर्माचे राज कशें करप आणि अधर्म म्हणटा कितें. त्या बीजेपीच्या जे मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आसा, ताका चड जाणीव करपाची गरज आसा, गोंयच्या लोकांक न्ही.
गोंयचे लोक धर्माच्या आदाराचेर वयताले, धर्माच्या मार्गान आसात आनी हेजे मुखारूय धर्माच्या मार्गान वयतले. बीजेपीची लोकांक गोंयांत गरज ना आनी त्या खातीर जो अधर्मान गेल्लो आसा त्या बीजेपीक 2017 लोकांनी भायर मारलेले आसा आनी 2022 गोंयचे लोक जो अधर्मान गोंयची नाशाडी केल्ली आसा त्या पक्षाक गोंयच्या धर्माच्या मार्गान वचून गोंयच्यान भायर मारतले. हो निर्णय गोंयच्या लोकांनी केल्लो आसा. तुमकां कसले प्रश्न असल्यार तुम्ही विचारपाचे. मी ते आता म्हटलं की या सरकारला रेपिस्ट असा म्हणलं. या सरकारला रेपिस्ट म्हणलं. हांवें कितें म्हणलें, ज्या हेंका रेपिस्ट आसा म्हणून जे आंदोलन करताले त्याच रेपिस्टांक घेवन ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या लिडरांनी आयज सत्ता चलयल्ली आसा. रेपिस्ट आमी म्हणनासले, रेपिस्ट तेच म्हणटाले. मुख्यमंत्र्याचें भाशण आसा मळ्यात रेपिस्टां पासून कशें सेफ रावपाक बायलांनी पणजेच्या, त्या रेपिस्टाक परत घेवन सरकार चलयता तो धर्म म्हणटा. त्या रेपिस्टाक तिकेट तुम्ही दिल्ली काँग्रेसीन. हांवें म्हणलां की आमी रेपिस्ट म्हणून नाशिल्लो. रेपिस्ट कोणें म्हणलेलो, बीजेपीन रेपिस्ट म्हणलेलो. त्याच्या नंतर ताका घेतलो. आमी ते अधर्म म्हणटा. अदरवायज आमी रेपिस्ट म्हणून नाशिल्लो ताका. रेपिस्ट दिसता आमी म्हणून नाशिल्लो. बरें तो रेपिस्ट न रेपिस्ट ह्या हेजेर आमी केन्ना भाश्य केलें नाशिल्लें. पयलीं केलें नाशिल्लें. तो रेपिस्ट काय कितें तो कोर्टान मॅटर चालू आसा, कोर्ट डिसायड करता. पूण तो रेपिस्ट म्हणून तेच्या बद्दल आंदोलन जें केल्लें तेच्या विरुद्ध तेच्या महिला मोर्चान सगळे प्रोटेस्ट केल्ले, स्टेटमेंट केली. अजूनही ती सोशल मिडियाचेर अवेलेबल आसा. हांव तें सांगता तो अधर्म. तर तुम्ही म्हटले की सत्यपाल मलिक जे आता मेघालयाचे गव्हर्नर गोयचे असले त्यांचे स्टेटमेंट आहा की गोवा गव्हर्नमेंटचा बिगेस्ट करप्शन असे कितें. सत्यपाल मलिकाचे इवन असे स्टेटमेंट आहा की आर्टिकलावरती 370. सो तुम्ही ते एग्री जाता ते स्टेटमेंट आर्टिकल 370 बाबतीत तेणे जे केल्ले स्टेटमेंटा बाबतीत. आयज आमचो इश्यू आशिल्लो तो फक्त धर्म आनी अधर्म. एक्झॅक्टली. जो भारतीय पक्षाचो लिडर येता गोंयांत आनी गोंयकारांक धर्माच्या मार्गाचेर व्हरपाची शिकवणी ते करतले. आता बीजेपी कोड ऑफ कंडक्ट करून लोकांक सत्यपाल मलिकाचे स्टेटमेंट इतलो हे करता त्या हेजेर तेणी स्टेटमेंट करचो. तुम्ही आता म्हणले की सत्यपाल मलिकाच्या नावाने सत्य आसा तो सगळे खरे उलयता. जर तुम्ही ते 370 आर्टिकला बाबतीत जे स्टेटमेंट केल्ले ते त्याच्या बाबतीत तुम्ही एग्री आसा, ह्या बाबतीत तुम्ही एग्री आहा. नो डाउट आर्टिकल 370 हो इश्यू एकदम कम्प्लिटली वेगळो आसा. तो देशाचो इश्यू आसा. देशाचो इश्यू आसा. आमचो इश्यू आसा तो देशाच्या बाबतीत धर्मा लागना. तो क्लिअरली गोंयच्या संदर्भात आसा आनी तो गोंयचो राज्यपाल आसा. गोंयचो राज्यपाल आशिल्लो तेजे संदर्भात गोवा कितें स्टेटमेंट करता तो गव्हर्नर आसतना तो जर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आशिल्लो आनी तेणें जर हो स्टेटमेंट केल्लो आर्टिकल 370 तेजेर हांव भाश्य करपाक शकतालो. तो त्या पोस्टार नाशिल्लो, तो आशिल्लो गव्हर्नर. तो मेघालयाचे कितें स्टेटमेंट केलो जावं तेणें हाजेर कितें स्टेटमेंट केलो हांव उलोवपाक शकता. मेघालयाचे उलोवंक शकता पण काश्मीरान तो गव्हर्नर आशिल्लो त्या बाबतीत तो उलयलो न्ही. त्या स्टेटमेंटाचो ह्या स्टेटमेंटाक संदर्भ बट तुम्ही एग्री जाता का म्हणटा 370 बाबतीत. तो इश्यू एटलीस्ट से नो हो इश्यू हो वेगळोच आसा. एटलीस्ट से Why I should say what you want to No, you not said, but तुम्ही त्याला सत्यपाल म्हणजे इतलो स्टेटमेंट म्हणता की तो इतलो बरो खरो उलयता. 370 बाबतीत केले स्टेटमेंट सारखे असले का ना इतले तरी सांगा. आर्टिकल 370 हो आपल्या जाग्यार वेगळो इश्यू आसा. इश्यू वेगळो आसा. आर्टिकल 370 आणि गोवा कारण तो जर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आशिल्लो जाल्यार हांव त्या बाबतींत तेगेलो स्टेटमेंटाचेर रिएक्ट करता आशिल्लो. तो राज्यपाल म्हणून गोंयच्या संदर्भात जेन्ना तेणें स्टेटमेंट केला आणि ते स्टेटमेंट तेणें क्लिअरली प्रायम मिनिस्टर अमित शाह हांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा. त्या संदर्भात सांगला. म्हाका खबर ना तेणें वचून प्रायम मिनिस्टराक आनी प्रेसिडेंटाक 370 कितें सांगला आनी कितें ना तें. सो तेजेर हांव कमेंटूच करपाक शकना जेन्ना तें म्हाका खबरूच ना तो कितें सांगलो. ऑलरेडी इन मीडिया Girish, कितें उलयता. one more thing is that what you just say on this alliance फाटी ते हे मेळ्ळेले पळय तुमी गोंयच्या आवाजाचे कॅप्टन विराट बाबा मेळ्ळेले पळय ते इशू कितें जाला what has the Congress आमी गोंयांत आनी गोंयकारांक परत परत मागणी केल्ली आसा की भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक गोंयच्यान हद्दपार करता जाल्यार सगळ्यां कडेन आमी मागणी केल्ली की एकठांय या. गोंयचो आवाज हो एक बरो वायब्रंट आनी एक बरो क्रेडिबल एक एक्टिविस्ट ग्रुप आसा आनी गोवा प्रोटेक्ट करपाक आनी गोंय सांबाळपाक वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर आवाज केला
आंदोलन केल्या गोंयच्या प्रत्येक कानकोपऱ्यान वचून तेणी प्रोटेस्ट केल्लो आसा. खुबशे प्रोटेस्टांत आमी तांकां पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. आनीक तेंचे कडेन एक बरे क्रेडिबल NGO म्हणून तो प्रॉमिनंट आसा. तेंचे थोड्यो पॉलिटिकल इच्छा आशिल्ल्यो अश्यो आमकां आयकपाक येताल्यो. पूण दाबोळी तांचो जो कॅप्टन विरियाटो आसा, आमकां दाबोळी जेन्ना आमी भोंवताले, काल सुद्दां आमचो थंय मारगाळेचो जागो आशिल्लो, थंय आमकां सातत्यान एक मागणी थंय येताली की कॅप्टन विरियाटोक तुमी काँग्रेसीक हें करात, घेवचो म्हणून. सो आमी तेंचे कडेन मागला, आमी गोंयच्या आवाजा कडेन मागता की तुमी तुमचो जी कितें फोर्स एनर्जी आसा आनी तुमकांय ह्या BJP सरकाराक उडोवचो आसा, कारण तेणी गोंयच्या लोकांचेर अन्याय केला, गोंयचेर अत्याचार केल्लो आसा. तेन्ना आमी पब्लिकली आयज परत मागणी करतात तुमचे कडेन. आमी तेंचे कडेन मागणी केल्ली आसा की तेणी काँग्रेसी बरोबर येवचें. आनी कॅप्टन विरियाटो जाका एक वेगळो डिमांड आसा दाबोळी मतदारसंघात आनी गोंयभर, की ताणें काँग्रेसी बरोबर येवचें आनीक स्ट्रेंथन जातली, आमकां आनी तेजो फायदो जातलो. तेन्ना आमी तुमचे माध्यम मार्फत आमी मागणी करतात गोंयच्या आवाजा कडेन की तांणी बीन तेंची सगळी एनर्जी काँग्रेसी बरोबर येवन हाडची आनी कॅप्टन विरियाटोन बीन काँग्रेसीक जॉयन जावचें. तातूंतल्यान आमकां आनी खूब फायदो जातलो. तुम्ही आता ते ओल्ड गोवा एज्युकेशनचे उल्लेख केला आणि तुम्ही सपोर्टूय ताका दिला म्हणला. तशेंच एक एज्युकेशन आता सध्या आज म्हयन्यान चालू आसा. फ्रिडम फायटर स्टुडंट चिल्ड्रन्स तेंचेय मागणी जेन्युइन आसा, तांकां तुम्ही सपोर्ट करता? डेफिनेटली आमचो राष्ट्रीय लिडर बाब राहुल गांधी जेन्ना आयिल्लो तोय तांकां मेळ्ळो आनी आमी जी लोकांची समस्या आहा, लोकांचे प्रश्न आहा, लोकांचे प्रश्न जेन्युइनूच असतात. लोकांचे प्रश्न फक्त हे BJP गव्हर्नमेंट त्या प्रश्नांक केन्नाच सेन्सिटीव आसना. जावं टिचरांचो प्रश्न आसा, जावं आमचे स्वतंत्र सैनिकाचे भुरग्याचो प्रश्न आहा, तशेंच पर्यावरणाच्या बाबतींत जायते प्रश्न आसा. ओल्ड गोवाचोच एक प्रश्न ना, कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅनाचो तेणी कितलो गडबड करून आमचे कोस्ट लायन डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न चालू आसा. तशेंच एक लोक गोंयच्या समाजाचे काय प्रश्न आनी समस्या आहा, आमी जरूर काँग्रेस पार्टी तेची दाखल घेवन आमी तेंचेर फाव ते परमेन तांकां तेंको दिवन आनी आमचो सरकार येतकूच ते प्रश्न सुटावे करतलेच म्हणून आमचें हें आश्वासन गोंयच्या लोकांक आसा. ओल्ड गोवाचो जो आहा प्रश्न आहा थंय तुमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आहा तो तेज्या बोर्डान एक्चुअली तो हे चलता. आनी जेन्ना प्रपोजल हे न्हू तो सेकंडर म्हणून तेजे आसलेली आनी तो जेन्ना प्रोटेस्ट जाला आता सो ही वॉज एबसेंट फॉर दॅट. आनी तुमचो एक पदाधिकारी आहा युवा काँग्रेसचो, ही इज एक्टिवली इन्वॉल्वड इन दिस. सो दे आर एलिजिबल दॅट ही इज इन्वॉल्वड डायरेक्टली इन वॉट एक्शन. When this issue was brought to me by one of the journalists, a prominent journalist, that time we immediately contacted our block president. We got to know that he is the local punch there, and we have conveyed our party's line on that matter, that it is an illegal structure, the permissions granted are illegal, and Panchayat has no local standing in issuing the permission. So as a local punch, it is his duty to toe the party's line, and we have asked him to immediately write a letter to the Panchayat asking Panchayat to withdraw that permissions. Accordingly, when we protested there, On the 14th of July. 14 July, I think 16 July, he given a letter in writing, duly acknowledged by the Panchayat. As a Panchayat member, he has demanded with the Sarpanch to revoke all the license that was issued by Panchayat to them immediately. So this is the stand that party has taken, and we have directed him to write a letter. That letter was also circulated among the media friends. But after that, he has not done anything with each other. Pardon? After that, he had not He is done not anything. participating, Why he was not there for the protest, meeting? they has- Did the he is not party there. try to get? Because तुम्ही देखून गेले, When to stop the meeting. when we protested, okay. So this is the letter. That letter is 13 July.
inwarded in panchayat. I'm just reading this content of this letter for your understanding. Subject: illegal construction in survey number 4/1 at Old Goa. Okay. This has reference to the permission granted by village panchayat, Panchayat Old Goa, regarding the reconstruction of the existing structure in the survey number 4/1. It has come to my notice that the reconstruction permission in the protected over the ASI Act. So it's against the ASI. So you are hereby requested to revoke license issued to the said construction. So this is the letter which I will circulate to you. Moment this press But conference. it's not coming openly. Girish, he had given the letter, that is correct. Girish, Girish, he has given the letter, that is correct. But I from that day letter दिला त्या आयज पासून he has not come back again. तुमका पण काय सांगला जाणे When we went to, we are the first organization, including any other organization, to raise this issue, to bring this issue in the public domain about the illegalities in the World Heritage Site which gets the protection of the Act. We were the first to give the deadline. I remember Mr. Architect Tulio had raised this issue. Subsequently, I raised this issue. And then we had gone there and protested in front of that illegal construction, where Vishal was also part of that protest. Subsequently, another protest I had gone there, and Vishal was very much present in that protest. Okay, so he is openly opposing this project in writing. When he gives in writing, that means he's committed to the line that Congress party has taken. But what has happened after that, Girish? Then a letter dila, that is correct. But after, right from July till now, nothing has happened. Taka lagun the issue आता वाढला ना. See, the issue is not related to just one punch. I'm correct. One punch has given the He has letter seconded, in that is writing. the issue. He has He's the seconded. seconder, no, That is the issue. So, moment you are secondary, when you come to know that you have done something, supported something wrong, so it is quite natural that you correct yourself and you give a letter. Correct. So, moment he has corrected and is fallen in line with the party line, I don't think there should be any issue. No, but a letter What more you expect him to do? We will ask him to do. Sir, letter that dila mana withdraw जागना, no, that is the issue. No, one person, one panchayat Correct. member. Why he cannot doesn't withdraw. clarify on that? Why the other PAN members and all? Would you like him to clarify on that? As far as panchayat issue is concerned. What you want us to give him directions, we will give Ah, you. that is- openly, no, in- As far as panchayat clarification is concerned, I'm He has not given talking the party. letter. This letter will be on your mobile. Moment this press conference is over, it will be on your mobile. So would It is something that is illegal. Nobody can support something that is illegal. And Congress party firmly believes in that. And that is why he immediately, moment we told him that this is illegal and our party is opposing it, in writing, he has opposed that construction, asked the panchayat to revoke the license. would you like him to clarify after that what has happened? He has already spoken to No, the media. after that no. After that no. No, he might have I not spoke to spoken him. you. No, he might he- have not spoken to no. you, but definitely has spoken to the other media. He said he would call up a press conference. आजपासून तरी आपण आणि 2-3 दिवस पहिले तर काही चाललेलं So आहे. definitely, if you want me to ask him to address the press, definitely we will ask him. We'll direct him to. प्रोटेस्ट कोण करता न्हू डायरेक्ट चार्ज केला थंडीचे की तो रिस्पॉन्सिबल This is the democratic setup. People are free to charge. So some people may charge us also. There is one of the speaker in that protest from South Goa is a politician. He said Congress party has not done anything on this issue. Now, will you agree to that statement? One minute. His statement, he spoke there, accusing Congress, attacking Congress in that protest meeting, saying that Congress party has never raised a voice against this illegal construction. Congress party has not protested. Congress party has not done, that's why the people have to protest. Now, will you agree to that statement of one person? No. So, people are free to talk. It's a democracy. What you feel, you may speak. We cannot stop anybody from speaking.
When we started the issue, we continued to protest. We were supposed to protest in the TCP. Some prominent citizens of that front said, moment Congress continues taking this issue, it becomes a political issue. We want to make this as a people's issue. They asked us, you don't continue now, we will take up that issue, you back us up. So we agreed to that. So we didn't continue with that protest, not to give a political shape to that protest. So we agreed to the people who said, we are taking it up now, you have done it, we don't want to make it as a political issue. Let it become a people's issue. And it has become, today government has to react to that issue. Government is responding, but government is not responding wholeheartedly. Government has should have issued a statement that it is revoked. They are under severe pressure. Because Narendra Modi and Amit Shah must be pressurizing them not to revoke the permission. Because BJP's top office bearer is involved in that. How ASI, when they don't have the authority to issue a permission, how they can issue a permission? Now, some people are saying that the issue is endorsed by the High Court. But people have gone to the High Court and High Court has given the verdict in their favor, so that's why they are continuing. It's completely wrong. People are unnecessarily using the name of the High Court. The High Court has never endorsed the permissions given to them. High Court only asked them to check whether the required permissions are taken. So High Court has only checked because the petition that was filed was challenging that construction. They have never challenged the illegal permissions granted fraudulently. The permissions granted are illegal. Nobody challenged those permissions in the High Court. If anybody had to challenge those permissions, illegal permissions, High Court in 1 minute would have struck it down and would have declared it as illegal. So there is a technical issue in that. Now matter is before the Supreme Court, and I am sure if government is not revoking that, Supreme Court will struck it down because it's a very open and shut case. When ASI has no authority, you don't have authority to issue the permission, you are issuing the permission. Nobody has a permission to construct a house in the middle of the road. Even if the permission is given, can we say that it's a legal permission? Suppose the permission is given, now any permission you can get by paying money. Because this government is completely corrupt. That's why we said this government is following adharma. Adharma sa marg wo sarkar satya raheta. So we are very clear as far as this illegal construction is clear, and we were the only party who opposed this openly. We have protested it openly, and we will continue to oppose it. Parties from the charge now. Take it so punch member who is also the block president. You should come out open and clarify. Clarify on that. That is the main demand. I have already Congress is like in that. I have already clarified to you that he has given a letter in writing. So block that's what important. In writing the permission. Why is not taking press conference? Why is That's not what addressing important. the press? Press conference so important. The letter dio पंचायती. पण तेजेर मार काय जावं ना गिरीश. I know that he is like. त्या परमिशन तुम्ही दिता तुम्ही बऱ्या मरते लोकांना पण गिरीश काय जावं ना तेजेर मागीर. तेजेर what we are trying to say, I'm not. आम्ही गेल्या 4-4.5 वर्षांत खूपशे इश्यूचेर खूप फायट करतात. पण काय करना हो सरकार. हो सरकार तुम्ही आताच सांगा हो सरकाराचे दबाव असा प्राईम मिनिस्टरचे अमित शाहचे. Let him also say the same thing, no? Let him also say the same thing. When a panchayat member gives in writing asking the panchayat to revoke their permission, what that means? That means he's opposing that. Okay, let him say that he is opposing and Panchayat is not doing it. You will say it. Okay. If you want him to say it, I will say it. Okay, fine. When you are available, I will tell him. Please do. Clarify केले. बोलून तिथं मग बोलून नो. one minute. त्यांनी 2 प्रोटेस्टा पार्टिसिपेट केले. 2 प्रोटेस्टा पार्टिसिपेट केले. तुला आणि किती जाय? तुझं स्टेटमेंट देऊ पडला. त्यांना सांगता मी स्टेटमेंट देऊ. Please. What is That's what. चालेल ना करता. Let him clarify. त्यांनी स्टेटमेंट दिलं रिव्होकेशन जातले.
Revocation. But at least he will be cleared, no? Let the He will be cleared, no? तुमचं stand clear होतं ना, that लेटर दिला त्या आणि परत अनेक लेटर दिवपाचे Letter no, let him Let clarify. him clarify now. Letter दिता तिथून किती आता? Letter कितली Oh, जाता? I will ask him that you will contact him. I have contacted him 2 days back. सर एक क्वेश्चन गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि बीजेपी किती कनेक्शन आहे प्रोजेक्टच्या बाबतीत मला कळून See, I am not understanding what Babu Kawalekar is saying. हां They have किती झालं त्यांना memory. One minute. गोवा फॉरवर्ड पार्टी होतो One minute. When you are asking me, you should give me time to answer. See, this BJP party, I don't understand again. त्यांनी main त्यांनी short memory problem असा. आता 2017 साकून हांव तेजे फाटल्यान 2014 साकून बीजेपीचं सरकार आसा. सो ते मोमेंटली विसरतात मरे. ते कोण जगनी कोण गजनी जाले सगळे. बाबू कवळेकर प्रमोद सावंत आणि यादूच उरना कितके 2014तल्यान सरकार कोणाचो आसा सॉरी 2012तल्यान सरकार कोणाचो आसा त्याच्या नंतर एक दीस तरी काँग्रेसचं सरकार आसा ना बीजेपीचं सरकार. कनेक्शन बिटवीन द गोवा फॉरवर्ड and बीजेपी आय एम टॉकिंग अबाउट अ गव्हर्नमेंट. हां ओके So if Babu Kawalekar is accusing or saying something, it's a BJP government I'm saying. ओके नॉट So Babu Kawalekar is admitting that BJP government has done एक्झॅक्टली the illegalities. ओके So let him say that the BJP government only has created these illegalities. so Then go on के गोवा समझ. फॉरवर्ड हैज नो कनेक्शन Suppose if he is accusing Goa government, whoever it is, but they are part of Goa BJP forward. government. Goa forward चा कोण आसा ते, they were part of BJP government I'm saying. So right from 2012 till date, Congress party never, even on a day, has ruled the state. आमच्या दिगंबर कामात जेन्ना देवार पायमुतार जालो त्याच्यानंतर एकूच दीस काँग्रेस गव्हर्नमेंट नाशिल्ली जा आनी खंयचोच गव्हर्नमेंट नाशिल्लो. It was only BJP government and BJP government. See, while endorsing the statement of our president that there is a BJP government from 2012 and the governance is a continuous process. If they want to exactly pinpoint the blame and apportion who was at fault, let them conduct a thorough inquiry by sitting judge or a retired judge into this entire scam. It is their prerogative of the sitting government. If they want to further making allegations in the press will not do. Let them conduct a thorough inquiry into this. See whether And keep it place is the facts before Goa the people. forward or whether it is somebody It is the else. BJP Ultimately, it is a BJP government. So all the permissions are not given only by TCP. There are other departments which are also involved in that. So ultimately, it zero downs to BJP. So in the process, Babu Kawalekar has admitted that his illegalities. First of all, he has admitted the illegalities in the permission. This is the first time the government has come under pressure to admit that there are illegalities in the constructions, the license that were issued. Number two, he has also admitted that BJP government has issued illegal permissions. So this is the biggest statement of our Gajni leaders in Goa. Okay? गिरीश भाऊ आणि एक राजनान तुमचे परत सिरियस एलिगेशन्स केल्या त्याचेर तुमची किती म्हणणं See, राजनाचो हो सीझन तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. ह्याच दिसांनी 5 वर्सां पयलीं 2016 लुईजीन फालेरो गोवा प्रदेश काँग्रेसचो अध्यक्ष आशिल्लो. सेम एलिगेशन्स तेणें लुईजीन फालेराचेर तेन्नाय केली. ओके, तेजे नंतर तो पार्टी तेका असोच काडून उडयलो आनी तो मागीर गेलो. मागीर तो परत पक्षान येयलो. आता परत इलेक्शना टायम येयला. म्हाजे कोतान 1 म्हयनो काय 15 दीस पयलीं लुईजीन फालेर तेंगेर गेलो आनी बसलेलो. सो परत सगळी गेम आसती खंय आसा ती कळयली आसा. सो तो कितें तरी येता ताका कितें तरी पॅकेज मेळटली जावं कितें मेळटलें तूं आनी हांव करून ताका कित्याक डिस्टर्ब करूया आमी. तेगे सिजन न्ही, ह्या टायमारूच तेगे कितें तरी बरें जावपाचें आसता. त्या टायमार तूं आनी हांव कित्याक ताका डिस्टर्ब करूं न्ही. तो प्रत्येक सिजनाक तेगेले स्टेटमेंट आसता अर्थूच दा आनी 30 दिसांनी तुमकां कळटलें स्टेटमेंट खंयच्यान येयलें तें ज्या पार्टीक तो जॉईन जावपाचो आसा. सो जेन्ना ताका लास्ट टायमार ताणें कोणाचेर अटॅक केल्लो सेम लुईजीन फालेराचेर. आता परत तो लुईजीन फालेरा बरोबर आसतलो काय तो तुमकां कळटलो. थँक्यू.